पयला आयज आमी सगळे 6 जाण आमदार आयज भायर सरल्या आनी जे तरेन आमकां भायर काडले आयज मार्शल आउट केले. जो स्पीकर आसा आयकोपाक रेडी ना. म्हटल्यार ही आयज हुकुमशाहीचो जो सरकार चल्लोलो आसा आनी स्पीकरूय हुकुमशाहीच्या सरकारान आपूण जावन आमचेर प्रेशरायज घालता. आनी एक टायमार स्पीकर म्हणटालो की आपूण दोनांकूय ऑपोजिशन आसूं रुलींग आसूं हेंकां दोगांकूय आपूण उलोवपाक चान्स दितालो. आयज हांगा कांयच दिश्टी पडोंक ना. आमकां डायरेक्ट भायर काडून उडयले. जेन्ना बजट डायरेक्ट पास करतात ते म्हटल्यार कितें आयज आमकां फुडें एसेंब्ली उरपाची ना. फुडली जे 2 दीस काडटले काय कितें काडटले तेही गॅरंटी ना. आयज हो सरकार जो आसा हो बुलडोजर सरकार जाल्लो आसा. तांकां फक्त चिड्डोन मारपाक जाय अशी परिस्थिती जाल्या. आमची जेन्ना बिलां आसा आनी बिलांक लागून आमी प्रोटेस्ट करतात सगळीं आनी सकाळच्यान आमी एक रुलींग पासून दिवंक ना. म्हटल्यार तेंचो प्री प्लॅन जाल्लो की कशेय भशेन ही एसेंब्ली आसा ती कटेल करपाची, ती भायर मारपाची. लोकांचे विशय आसा ते आयकोपाक रेडी ना. समज तांकां अशें आसलें ना ते फुडें दवरपाक जातालें. हो बजट जे आसा तो वोटन अकावंट मागीर दवरपाक जातालो. मात हांगा अशें दिसून येता की थोडे जाण आसा जे रीड आउट करता आनी तांकां खंय ना खंय फिक्सिंग करून ही मॅच फिक्सिंग जी करता तितून इतलेंच कळटा की हांगा भितुरल्यान आपणाक जाय तशी मनमानी करपाची, सेटिंगां करपाची आनी सेटिंगां करून गोंयकारांचे जे प्रश्न आसा हे गोंयकारांचे प्रश्न भायर मारपाचे हें तरी दिसून येता. दुसरें म्हटल्यार जेन्ना आमी 39A जे शॉर्ट डिस्कशन मागलेलें आनी ते म्हाका एश्युरन्स दिल्लें हेंय आमी आयज घातलेलें आनी ते एश्युरन्स तेणें स्पिकरानूय सांगलेलें की आपूण पळयता म्हणून घालपाचें म्हणून. पण हे एश्युरन्स पासून तेंच्यान भायर मारलें. म्हटल्यार ही फोटिंगपणाचो सरकार हो फोटिंगपणाचो सरकार गोंयकारांची चिंतूंक जाय. ह्या सरकारान जे गोंयकारांक काबार केल्ले आसा आयज रस्त्यार हाडलेले आसा म्हटल्यार प्रत्येक गांवांत तुमी पळयता आसतल्यार विरोध चालू आसा, प्रोटेस्ट चालू आसा. पण जो आमकां हांगा प्रोटेस्ट करपाक मेळना, आमकां हांगा उलोवपाक मेळना. आनी जेन्ना आमी उलोवंक वयता जी बिलां जी आसा, जे कायदे आसा, जे कायदे करपाक आमकां निवडून दिल्ले आसा हे गेले ते 4 वर्सां खंयचोच कायदो आमकां करपाक मेळोंक ना. आमी प्रायवेट मेंबर बील जे आसा ते एकूय हाडपाक दिवंक ना. आनी हो डिक्टेटोरियल जो रूल आसा सालाजार साई म्हणटा पळय ह्या बीजेपीन लाभलेली आसा. हांव प्रत्येक गोंयकारांक उलो मारता हे जी फोटिंगपणां करता आनी हेंच्या वांगडा कोण फितूर जाल्ले आसा ही फोटिंगपणां करपाक लागून हे भितूरल्यान आपणाक जाय तशी मनमानी करता, आपणाक जाय तशी सेटिंगां करता. हेंकां एक्सपोज करपाची गरज आसा आनी हेंकां घरा बसोवपाची गरज आसा. कित्याक हे समज घरा बसना हो बीजेपी सरकार घरा बसना ना जाल्यार आमी गोंयकार उरपाचे ना, गोंयकार सोंपतले. ही विधानसभेन आमी एक रुलींग मेंबर आयज अशे तरेन आमकां भायर काडटा. म्हाका थंय TCB डिपार्टमेंटाच्यान भायर काडलो. आयज आमकां सगळ्यांक जोरान भायर काडलेले आसा. ही परिस्थिती आयज गोंयकारांचेर जाल्ली आसा, आमचेर जाल्ली आसा. एक आयकोपाक पासून येना. सो हांव परत एकदां गोंयकारांक मागता आमी सगळ्यांनी एकजूट रावचें पडटलें आनी हेंकां धडो शिकोवचो पडटलो. कित्याक आयज विधानसभेन आसा, विधानसभेच्या भायर वचून हेंकां दाखोवपाक जाय की गोंयकार एकटे आसा आनी गोंयकार हो आवाज करपाक समर्थ आसा म्हणून. सेटिंग कोण करता म्हणून सेटिंग दिसता मरे. आतां एकटो कोण आसा भितूर तुमी पळोवना आतां कोण आसा तो. तुमकां येवन सांगलें मरे, तुमकां येवन सांगलें आतां एकटो कोण भितूर रावला. आमी सगळे जॉयंटली 6 जाण भायर सरले आनी ओदो बसून जेन्ना आतां एसेंब्ली आमकां उरपाक जाय, लोकांचे प्रश्न आमकां मांडपाक जाय. हांगा अशें येवन सांगता की कटेल जाता बाकीचे कडेन. आतां महाराष्ट्रान व्हडली एसेंब्ली चलता, बाकीचे स्टेटीन चलता. हेज्या पयलू अशी एसेंब्ली चल्लेल्यो आसा आनी हें कसलें रुलींग म्हटल्यार तुमी एसेंब्ली कटेल करपाचे जो आख्खे डिमांड जे आसा हे फुडले आमचे डिमांड्स आसा ते उलोवपाक जाय आसले. आमकां मांडपाक जाय आसले. कट मोशन आसा, बिलां आसा ती उलोवपाक जाय आसली. ही उलोवंक दिना. म्हटल्यार असली कसली सेटिंगां चलतात तुमी सगळ्यांनी पळयल्या कितें चलना तें. तुमचे आता 7 जाणांक भितर रावला तर सेटिंग करता तुम्ही डेफिनेटली हांव डायरेक्ट सांगता तेच सेटिंग न्हू. तुमकां दिसना आयज थंय एप्रोप्रिएशन तो एकटो कित्याक उलयता. सगळ्यांनी हांगा रावंक जाय आसलें न्हू. 7चे 7 हांगा रावपाक जाय आसलें. विरोधान आमी आसा, आमी रुलिंगान ना. ते रुलिंगाचे आयकोपाक आमी विरोध करपाक आसा आनी विरोध आमी एवरी टायम करता. आनी एवरी टायम जेन्ना आमी विरोध करता तेन्ना एकटे रावपाक जाय. आयज थंय एकटो भितर रावता आनी आमी सगळे भायर आसा अशें जायना. सगळे वांगडा रावपाक जाय.